बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, कीर्तन 70 आणि 3 25 आणि 26 वळ अशें आमकां सांगता. सर्गार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोण आसा आनी संवसारार तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका. म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात, पूण देव म्हज्या काळजाचें खडाप आनी म्हजें दायज सदां खाले. आमचो देव आमचें खडाप, आमचें दायज म्हूण वळखून घेवन ह्या बापूय सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक आमी मोगान स्वागत करून गावया हे कन्नड गीत. बानु निन्न सिंहासना भूमी निन्न पादद पीठ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F12 पान संको 100 दैविक मधुरा गीतेಗಳು. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮನ್ನಾ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನಾ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. आमकां हर एका पिडेतेने तावन सुटका दिवंक आमच्या पासून हजर जाल्ले आमच्या सोम्या शांती वर्ते दायज जावन आमकां दिवच्याक आमच्या मदें आसचे आमच्या सोम्या. हर एक वायटाचे जैत व्हरूंक आमकां बळवंत करचे आमच्या सोम्या. तुजे जैत व्हरून उजव्या हातान आमकां उखोवन धरच्या सोम्या. तुजें आराधना आमी करून तुका वाखणटाव, तुका आमी वंदिताव, तुजी महिमा आमी गाताव. ರೋಗವನಿಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ರೋಗವ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣ ಗೆದ್ದವನೇ,
ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಜಯವನ್ನು ಕೊಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ಕೊಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. बापोबी सक्रमेंतांत आमच्या पासत हजर जाल्ल्या आमच्या सोम्याक आमच्या काळजांत थावन आमी अर्गां वांटोवया. राय सो राय, धनी सो धनी, तो तरी बोकिरकोळ रूप घेवन या उंड्या रुपार आमचे मदें आसा. मरणाचेर जैत व्हरोन पुनर्जीवन जावन आमकां एक नवो भरवोसो दिल्लो आमचो सोमी. शांती समाधानान आमी जिवच्याक आमचे संगी सदांच रावून आमकां सोलोन वर्सो आमचो सोमी तो जावन आसा. त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवं सांगया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं देवाचो पूत म्हूण आमी वळखता. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं बसयल्लो सदवंधार. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं आमचो सोमी आनी आमचो धनी. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूंच आमचो दैवीक वैज. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूंच आमचो बरो गवळी. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूंच शांतीचो कुंवार. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं सर्व देण्याचो दातार. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं आमच्या आत्म्याचो धनी. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं दयाळ आनी कनवळो. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं मोगाळ आनी समाधानी. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं आमचो खरो इश्ट. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तुझे दैवीक उतर तूं आमकां दिसपट ते दिताय. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तुजेंच मांस आनी रगत तूं आमकां वांडताय. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं आमची पातकां बक्षिताय. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं आमकां वाट सत आनी जिवीत. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं आमचो उजवाड. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाखणी तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जीवन जेजू आपल्या शिसांक भेटलेल्या वेळार ताणें पयले तांचे लागीं उसारली ती उतरां जावन आसात शांती तुमकां म्हणून. शांती जीवन जेजूचे एक वर्तें तेणें आमकां जावन आसा. शांती सोम्यान आमकां दिवची खरी शांती म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. संवसाराच्या दृश्टेन शांती म्हळ्यार खंय झगडे ना, ते वातावरण, ती परिस्थिती, समस्या नासली परिस्थिती म्हूण आमी समजता शांतीचे ते वातावरण. पूण सोम्यान आमकां दिवची शांती शालोम म्हणल्या त्या ग्रीक शब्दांतल्यान आमकां समजोवचें तर
मनशाचे संपूर्ण बरेपण या सर्वतोमुख अभिवृद्धी म्हणून अर्थ जाता शालोम. देवाच्या त्या हजारपणांत मनशान भोगसो तो संतोष म्हणलो अनेक अर्थ हो जावन आसा. आनी ही शांती समाधान सोमयकलो मात्र मोगाचें आमकां दिवंक शकता. कित्याक जेजूनच सांगलेलें उतर आसा जोच्या वंदेलांत अवस्वर 14:20 वळींत तो म्हणटा, समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा आनी भिवूंचे नाका. पण म्हाका कितल्या पुरबाची उतरां सोमी आमकां सांगता, हांव तुमकां म्हजें समाधान दिता. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता आनी संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. पळयत पुस्तकांत आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त शांतीचो दातार म्हणून आमकां परमेश्वरांतल्यानूच संदेश थंयसर मेळिल्लो आसा. मनशा आनी देवा मदें राजी करचे मार्फत ताणें आमकां शांती दिली. मनशा मदें सर्वांक देवाची भुरगीं आनी एकामेका भाव भयणी करूंक हें देणें ताणें वापरलें. आनी ह्या खातीर जेजू क्रिस्तान व्हडलें मोल दिजें पडलें. शांती ताच्या रक्ताचो फळ म्हणून आमकां पळयत पुस्तक सांगता. इसाया प्रवक्त्याचो ग्रंथ अवस्वर 50:3-5 वळींत आमी वाचता, ताच्या कश्टा वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. सोम्यान आमकां ताच्या कश्टा मुखार झडून दिल्ली एक व्हडलें देणें शांती समाधान जावन आसा. आनी पवित्र पुस्तक जेजूक शांतीचो कुंवर म्हणून नांवारता. सभार कडेन मोगाच्या भाव भयणीन आमकां सोम्या विशांत प्रवाद थंयसर सांगिल्लीं उतरां आमी वाचता आसतना जेजू खरोच शांतीचो कुंवर म्हळ्यार स्वस्थता. इसाया प्रवादी आमकां सांगता अवस्वर 9 वळींत, शांतीचो कुंवर म्हणून जेजू येवचे आदींच ताणें थंयसर प्रवाद केलेलो आसा. बसयलो सोडवंदर आमचो शांती म्हणून मिखा प्रवाद्यान परगटलें. मिखा प्रवादीचो ग्रंथ अवस्वर 5 वळींत आमी तें वाचता. सुवार्ते घर लूक जेजूच्या जल्माच्या वेळार थंयसर उद्गारता, शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक संवसारी म्हणून देवदूतांनी जेजूच्या जल्मा वेळार गायन केल्लें तें थंयसर सांगूक परगटता. म्हाका धर्मदुतांक मिसां वावराक जेजू धाडटा आसतना खंयच्याय घरा रिकतना शांती ह्या घराक म्हूण शांतीचे देणें प्रसार करूंक जेजूनच उलो दिलेलो आसा. लुकाचो वाजेल अवस्वर 10:5 वळींत आमी वाचता. जेजू संवसार साडून वेतना सोडून गेल्ली एक आस्तस म्हणयत शांती समाधान. हांव समाधान तुमचें तें दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हणटा जेजू. जिवन जेजू हर एक पावटी मोगाच्या भाव भयणीनो आपल्या शिसांक भेटता आसतना समाधान तुमकां, शांती तुमकां म्हूण ताच्या शिसांक नमन करता. जेजू आम्हा हर एकल्यांक शांतीन समाधानेन सदांच भरूंक आशेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सबार पोटी आमच्या जिवितांत शांती समाधान होगडावचे परिस्थिती उदेतात. मना भेद जावंक पुरो थोडे फावटी मनस्ताप उपजाता. चिल्ल्या कारणा खातीर आमी आमचें समाधान होगडायता. पूण सौम्या थंय आमी रावता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, सौम्या थंय आमी अनुभव करचे तें व्हडलें देणें जावन आसा समाधान. आनी जिवन जेजू हे देणें आमकां दिता. तर आयच्या दिसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमी शांती समाधाना खातीर मागा जाय. धर्मदूत जेजूक पळोवन संतोशान भरले कित्याक ताणें तांकां शांती दिली म्हणटा देवाचें उतर. जुवांचो वांजेल 20 अवस्वर 20 वळ. सौम्या जेजूक बोपूय देवकरिस्तांत पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी भेटता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो शांती तो आमकां ताचें देणें जावन दिता. आनी त्या शांतीत आमी सदांच रावूंक सौम्याची कृपा मागा जाय. कसलेय संगती आमच्या जिवितांत आसा, शांती बिगडोवंक कारण जावचें तसलें त्या सहशक्तीचेर आमी सैत व्हरून सौम्या थंय ताच्या त्या मोगांत एक जावन शांतीचें दूत जावन ह्या संवसारांत वावरूंक आज आमी प्रत्येक जावन सौम्याची कृपा मागया. एक घडी बोर
मौन रावून आमचे दोळे धांपून कितें सकट आमच्या जिवितांत शांती समाधान हगडाव कारण जाता जावं आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमच्या कुटुंबा जिवितांत ते हर एक ह्या वेळार ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसच्या सोम्या मुखार आमी दवरया. आपल्या शिशांक शांती समाधान दिल्लो तो जेजू ते शांतीचे देणे आमकांय दिवंक शकता. तर ह्या वेळार सोम्याक आमी उलो मारून सांगया, कर म्हाका सोम्या, कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन. जीवन मुझे धनिया जावं एक स्तुती गायन हें जावन आसलें प्रार्थना बघून तो फ्रांसीस आसिसीचे शांती पासोत समाधाना पासोत तो सदांच मागतालो, सोम्या म्हाका तुज्या शांती समाधानाचे हातेर कर. जंय द्वेष आसा थंय मोग, जंय दुख येयलां थंय बोगसाणे, जंय मना भेद आसा थंय एक मौन, जंय दुबाव आसा थंय भावार्थ, जंय सूख आसा थंय सत, जंय निराश आसा थंय बरवसो, जंय खंत दूख आसा थंय संतोष, जंय काळोख आसा थंय उजवाड हांवें वंपिसो कर. दैवीक मेस्त्री बुजवून घेवचे प्रास बुजवून दिवंक, म्हाका हेरांनी समजोवचे प्रास हेरांक हांवें समजून घेवंक, हेरांनी म्हजो मोग करचे प्रास हेरांचो मोग हांवें करूंक सोदिशें कर. कारण दिल्ले वरवीं आमी घेताव, बक्षिल्ले वरवीं आमी बक्षांनी जोडताव आनी मेल्ले वरवीं आमी सासनीक जिणयेक जल्मताव. हेंच बघून फ्रांसीस आसिसीचे ते मागणे आज आमचे मागणे जावं दी. सोम्या मुखार हें गायन आमी करता आसतना कर म्हाका सोम्या तुजें शांती साधन. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E58 पान संको 142. कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन. जीवन मोजे धनिया जाऊ एक स्तुती गया. कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन. जीवन मुझे धनिया जाऊ ये स्तुती गायन. द्वेष मोसोरा साथै मोगा संदेशाडू तू केलेले कावे बोक्साने मोगान दिव. दुबावा साथै बाबार जीवो दवरू आयला सोम्या उपकारे सर मागो. कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन. जीवन मुझे धनिया जाऊ ये स्तुती गायन. तुझ्या जिवितांत निराशपण आसा, तुझ्या जिवितांत काळोख आसा, दुखान बुडलेले आसा, तर ह्या वेळार तुझे जिवीत सोम्या समर्पण दी. शांती सोकुवरतो तुझे काळीज मोन तुझ्या शांती समाधानान भरूंक आशेता. चिन्येन निरासलेल्या परवोशाचे खीण जावं
अंतरांत आसलेल्या उजवाड तुजो फांको दुखान बुडलेल्यांक संतोषावे जोड दिवंक आयला सोम्या उपकार येसर मागो कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जाऊ ये स्तुती गायन तुका दुखयला बगसूंक तुका कस जावन आसा कठीण तुका राग येता या द्वेष तुझ्या काळजांत उपजाता हगे या परीकपणाची चिंतना तुका दोसतात तर या वेळा सोम्याची कृपा माग खरेपणी बगसूं मोडलेले संबंध नव्यान सोडूंक एकामेकांचेर राजी जावंक सोम्याचो आधार माग पयल्याक बोगसून हांवें बोक्साने जोडून घेवं हेरांक सर्वस मोजे मोगान वांटून दिवं पयल्या खातीर मोरोन सासणीक जिवी जोडूंक आयला सोम्या उपकार येसर मागोवंक कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जाऊ एक स्तुती गायन कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जाऊ ये स्तुती गायन जाऊ ये स्तुती गायन जाऊ ये स्तुती गायन आमकां सोम्याचे शांतीचे साधन कर म्हणून आमी आज मागता आसतना आमच्या काळजाचे अत्रे कितें आसा ते सकड सोम्या समोर आमी ह्या वेळी दवरया आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करचे आसर आमच्या भाव भयणी पासत आज आमी अर्घां दिता पदेक जावन आज जल्मा दिवस आचरतात जेडन पेरेरा 17 वर्सांचो जल्मा दिवस वॉल्टर डिसोजा अर्घां पठयतात जल्मा दिवस संदर्भार रॉबर्ट डॉमिनिक मैसूर तावन आयडा रॉड्रिगस विजय आज सन्निदेवाक अर्घां दिता 70 आनी 4 वर्सांच्या जल्मा दिवस संदर्भार ऑस्वल्ड पी रॉड्रिगस विजय हाचे पासत तशेंच आज जल्मा दिवस आमच्या मदें सबारजन आचरण करून आसा तांचो आमी उडास करया हर एकल्या सोम्या समोर दवरून तांचे पासो सोम्याक आमी अर्घां दिवया अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आज काजाराचो 50 वर्सांचो संभ्रम चलयतात जॉन आनी मोनिका क्वाड्रस तशेंच बऱ्या भलायके पासत देवाक आज अर्घां दितात तांचेर देवाची विस्तार आशिर्वादां सदांच आसूं दी म्हणून आमी मागया उतर प्रायर एकसरपणाच्या वेळार सोमी तांकां राखून सांबाळ उरूं दी म्हणून आमी मागया तशेंच आज सभारांनी आमकां हांगासर अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा सोम्यान केल्या आसर बरेपणा पासत आज अर्घां दिता वसंत फेर्नांडीस बेंगळूर तावन पयल्या कुंभाराचो उडास काडून सोम्याक अर्घां दिता तशेंच अर्घां दिता मेयार तावन विन्सेंट सिंथिया रॉड्रिगस आनी कुटुंब अर्घां पठयता जोसेफ डिसोज आनी कुटुंब तिरुपूर तावन सांत कात्रीन सेनाची तिच्या मुखान लाभल्या बरेपणा पासत अर्घां दिता मुंबय तावन हेलेन सल्डाना कुटुंबांत उतरल्या आसर बरे आशिर्वादा पासत सांगतास आमकांय सबार बरेंपण सोम्यान केल्लें आसा तें आमी उडास करून ताका आमी अर्घां दिवया
सभारांनी आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा विविध तेसां पासत आमच्या मदें विशेष स्तराच्या कस्ता दुखांत आसात पिडेशिरींत आसात शांती समाधान होगडायलेलीं आसात तांचे पासत आज आमी प्रत्येक जावन मागया हांगासर आंड्रिया तावरो ताचे ते सांग दिता भुरग्यां पासत ताणें मागोवंक सांगलेलें आसा परिक्षेंत फाटीं आसलेल्या भुरग्यांक तांणी बऱ्या रितीन शिकपा तें गमत दिवचे पासत आनी तांचे फुडार बऱ्या रुपीत करचे पासत ते मागता तशेंच फेलिक्स डिसोजा मागणे विचारले आसा विजन लॉस आनी मस्कुलर डिजेनरेशन आनी नेटल इलनेस मेमरी लॉस हातूंत सुटका मेळचे पासत बरी भलायके पासत तो मागून आसा आमकां कोणें मागोवंक सांगला मागणे आमकां आमी बसयल्ले आसा तांचो उडास करून सक्तांक सोम्या समोर आमी दवरया आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आयकमचे प्रार्थना येसुम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांस उडास करून ससनसो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जावन आमी उडास करून मागता देवादीन जेराल्ड रॉड्रिगस गुरपूर कैकंबा कुटुंबांत अंतरल्या सो आज उडास करून मागणे सारता डॉल्फी मचादो आनी कुटुंब आज मागोवंक सांगलेलें आसा जेनेट मतायसाने फॉर द सोल ऑफ ऑझी मतायस मागता आमी देवादीन जाल्यार सरकुटुंबा सन्या पासत मागणे सारता वरकाडीता लुसी डिसोजा मागता आमी देवादीन विलियम आनी एवलिन रॉड्रिगस कुटुंबा सन्या पासत मागणे सारता वॉल्टर डिसोजा तशेंच मागता आमी देवादीन मेरी मॅगदलीन आनी अविद डिसोजा पेरमानुरू मागता आमी देवादीन जाल्यार सरकुटुंबा सन्या पासत सुरत घालता मागणे सारता गॉडविन आनी जेनिता मोंतेरो तशेंच आज मागता हांव देवादीन ग्रेगरी लॉरेन्स मॉनिस मडंत्यार कुटुंबांत अंतरल्या सर्व पासत मागोवंक विचारलें आसा डॅन तशेंच पुलगतूंतल्या सरत्म्या पासत मागणे सारता मारियो डिसोजा इज्रायल आनी सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट मागता आमी देवादीन फिलोमिना नाझरेत बांदूर सरकुटुंबांतल्या सन्या पासत मागणे सारता गोवातावनू मारियो डिसोजा इज्रायल मागता आमी देवादीन अगस्टीन डिसोजा मुंबय आनी देवादीन डेव्हिड बेंजामिन डिसोजा गोवा हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन समेचे आशीर्वाद भक्तीपणी आमी स्वीकार करया तुका सोम्या जेजू अर्गान तुका सरस्परा बापा होगळप तुका सरस्परा म्हजे जेजू हालेलुया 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 म्हजें नांव जेसी हांव मुंबयतावन आयलां मालाडतावन orल्यान हांव मस्तपटीची आनी ताज्या उपरांत आतां म्हाका मस्त खुशी पडटा गेली म्हाका हांगा रिट्रीट करूंक केदाळे फावो जावना आतां येवली रिट्रीट करूंक लेगीन हांव सदां धांवन येता लेगीन रिट्रीटेर हांव जावना तुमी म्हज्या पासून म्हाका हांगा रिट्रीट करूंक आयली परतून गेली परतून रिट्रीट करता म्हणून आयली येवना आज आतां फादरा पान साक्रामेंत उखलून तुमकां कितें तरी जातलें परमळ येतलो देवाची सकत मेळटली म्हणटाना मागीर साक्रामेंत उखलतना म्हाका फुलांचो परमळ येवंक सुरू जालो बरो तो परमळ आयला त्या दाडे दोळे उक्ते करून मागीर पळयता कोणाच्या माथ्यार फुलां कोणाच्याय माथ्यार नान लेकीन जेजून म्हज्या थंय मस्त देव बरेपण केलां आनी म्हाका हांव राती न्हिदतानाय कोणाच्या पासून मागता जाल्यार कोणाच्या मरणाच्या टायमार मागता जाल्यार म्हाका ती मॅसेज मेळटा ताज्या लागून देवान केल्ल्या उपकारांक आनी देव म्हाका मस्त सांबाळटा आनी म्हज्या भुरग्यांक बरें जिवन दिलां म्हणून बरें शिकप दिवंक म्हाका कुमो केल्ल्या देवाक हांव म्हज्या काळजान हांव नर्गां दितां
60 ये 60. सल्या मी घरा देवाच्या, मेळ्या मी बांधांत एकवटाच्या, संगी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या, भेटो या बली देवाक मोगाच्या. जेवण सर्गीचे पोषण आत्म्याचे, मांस रगत पुनर्जीवन क्रिस्ताचे, उतर देवाचे खाण जिविताचे, सेव्या भक्तीन देणे हे देवाचे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, जुवांसो वांजेल 3ऱ्या वस्वरांत निकोदेम जेजूक रातीक मेळोवंक आयलेल्या वेळार आयलेल्या विशयांत आमी वाचता. आनी काळोखांत निकोदेम जेजूक मेळोवंक गेलो. ताच्या जिवितांतय काळोख आसलो आनी जेजू सरशी आयिल्ल्या मुखांतर ताणें उजवाड चडलो म्हणून वांजेलिस्त सांजू आमकां सांगूंक शेता. जो कोण जेजू सरशी येता तो उजवाड जोडटा. म्हजे सरशी येता तो केदींच काळोखान सोलचो ना म्हणटा जेजू. ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हर एक पुटी आमी सोम्या सरशी येता आसतना ताचो उजवाड आमी स्विकार करीत जाय म्हणून सोम्या आशेता. तर आज हें पवित्र बलिदान आमी भेटयत आसतना जिवन जेजू आमचे मदें आसा आनी ताचो उजवाड आमकां तो दिवंक आशेता म्हणल्यार आमी समजून घेवया आनी आमच्या जिविताचो काळोख आमी सोम्या समोर दवरया. सोम्या तुज्या उजवाडान आमकां चलय म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. पातकां आमची वळखून बक्षने मागून सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेधा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेधा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. आज पवित्र सभा बागेवन कात्रीन सेनाची अंकवार आनी धर्मशास्त्रीन चे स्मरण करता. ताची मजत आज आमी प्रत्येक सोन मागया. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, जेजूचे कश्ट नियाळूंक आनी ताचे आनी पवित्र सभेचे गाय पळोवंक आनी वळखूंक तुवें भाग्यवंत कात्रिनाचे दोळे उगडले. असो पवित्र सभेच्या सेवेंत तिचो मोग एक जळते आकटें जावंक पावलो. आमी जेजूचे गुडार्थ कुडीचे सांदे आतां ताच्या कश्टा मरणांत वांटो घेवन ससनाक ताच्या महिमेचे वांटेली जावंक आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटय
आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. भावांत असो तो मेळ एक काळज असो आनी एक मन असो जाल्लो. तांचे मदें कोणूच खंयच्याय एक वस्तू आपणाचे म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. धर्मदूत व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वरत्या मनान लेखतालो. तांचे मदें घडचे वंत म्हूण कोणीय नातलो. भुंयबाट आनी घरदार आसलेली आपणाची पुरा विकून मेळिल्लो दुडू हाण धर्मदूताच्या पांयां सरशीं दवरताले. धर्मदूत हर एकल्याक तांचे घडचे ताकीत तो वांटताले. अशें जुसे नांवाचो सिप्र गांवचो एक लेवीत आसलो आनी ताका बार्नाबास म्हणचे बुजवण दितलो म्हूण धर्मदूतांनी आनेक नांव दिल्लें. हाणें आपलें शेत विकलें आनी मेळिल्लो दुडू हाण धर्मदूताच्या पांयां तळा दवरलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. पदवेची आंग वस्त्रां तो नेसला. अधिकाराचो पाटो ताणें पेंगटाक बांदला. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. पृथ्वी तुवें तीर्थ केल्याय ती बिलकुल हलची ना. आरंभातावन तुजें सिंहासन घट उबें आसा. ससनातावन तूं आसाय. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. तुजें उतर सर्वेस्परा केदींच हालना बदलना. संवसार सरसर तुज्या घरान फांगतेली पवित्राय. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. मनशाभुताक उंच उबारूंक जाय अशें ताका सतमंतल्या हर एकल्याक सासणीक जिणी मेळच्याक. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमा लागीं म्हळें, तुमी परत्यान जल्माचे म्हूण हांवें सांगलें म्हणून अजाप पावो नाका. वारें आपणाक खुशी आसता थंय वाळटा, ताचो आवाज तुका आयकता. तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंय सर्व येता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्माल्ल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा. निकोदेमान विचारलें, हें सगळें अशें जावचें म्हळ्यार कशें? जेजून ताका जाप दिली, इस्रायलांत एक शिकोणदार तूं, तरी ह्यो संगती तूं नेणाय मू. सतच हांव तुका सांगतां, जें कितें आमी जाणा आसाव तें आमी उलयताव आनी जें कितें आमी पळयलां त्या विशयांतच आमी साक्ष दिताव. तरी पूण आमी दिताव ती साक्ष स्विकार करूंक मात्र तुमी तयार नात. संवसारी संगती विशयांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सतमानिनात. तर सर्गींच्या संगती विशयांत हांव सांगीन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सतमानतल्यात? सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी चडोवन गेल्लो ना. जशें मोइजेन अरण्यांत सर्पाक उबारल्लो तशें मनशापुताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमानतेल्या हर एकल्याकी सासणीक जिवीत लाभतलें.
देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जीवन जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक आध्यात्मीक बरयणार क्रिस्ती पवित्र सभा विशांत अशें बरयता. तो म्हणटा, Christianity is not a puzzle to be solved, but a way of life to be adopted. It is not a creed to be memorized, but a person to be followed. आमचे धर्माचे आचरण क्रिस्ती धर्म एक मिस्तेर सोडोवचो तसलो न्ही, एक पझल न्ही, ते बगार एक जिवीत सम्याते आमी जिवचे तसले, आमी उडास करचे तसले, थोडे दैवीक सता आमच्या धर्माचे आचरण न्ही, बगार सोम्याक सो खरो पाटलाव करचे तसले. आयच्या पयल्या वचपान मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आयकलें कशें सुरविल्ली पवित्र सभा जियेताली म्हणून. हें सत सुरविल्ल्या पवित्र सभे संपूर्ण तरां समजून घेतिल्लें की तांणी पाटलाव करचो जेजूचो, आनी जेजू क्रिस्त थंय तांणी एक नवी वाट समजून घेतिल्ली, त्या वाटेन समकोंक ती प्रयत्न करतली. तादेखून आमी वाचता धर्नुच्या क्रिस्त्या पुस्तकांत 10 दुसऱ्या वळींत सुरविल्ल्या त्या क्रिस्तांवांक तांकां क्रिस्तांव म्हूण आपयनातले. जेजूचे पाटलावदार कोण आसले सुरवेर तांकां क्रिस्तांव म्हणलें नांव नातल्लें, तांकां आपोवचें आशिल्लें लोकांनी नव्या वाटेचे पाटलावदार म्हणून. सोम्या जेजू थंय तांणी एक नवी वाट समजल्ली आनी त्या वाटेन ती चलोवंक प्रयत्न करतली, आनी त्या वाटेन कशें ती समकताली म्हणून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें. ती जावन आसली एक काळजाचो आनी एक मनाचो तो मेळ जावन आसलो. तांचे मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेकां वांटून घेतली. तांचे सांगाता एकामेकांता वांटून घेवचो तो मनोभव, एकामेकाच्या गरजेन पावचो तो मनोभव, एक काळीज आनी एक मन तांचें तें आसलें. आनी सांगाता मेळोवन ती मागताली एकामेका सोडदोलेच्या स्पिरितान ती चेतली. मोगाच्या बाबरीनो सोम्या तें एक नवी वाट तांणी सोदून काडिल्ली आनी त्या वाटेन ती समकताली. आमचें जिवीत मोगाच्या बाबरीनो जर आमी सांगता आमकां आमी क्रिस्तांव म्हूण आपयता, आमी सोम्याचे पाटलावदार, तर सोम्यान आमकां वाट दाखयल्या. तो जावन आसा वाट. क्रिस्ती धर्म मोगाचेनो आमच्या खाली थोड्या मागण्यांत ह्या मिसाच्या बलिदानांत त्या संस्कारांत मात आटापून ना, पूण संपूर्ण तरान सोम्याचो फाटलाव करच्यान त्या आटापून आसा म्हणलें सत आज देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तर मोगाच्या बाबरीनो सोम्याचो खरेपणी आमी फाटलाव करून ताका खरी साक्ष आमी दिवच्याक आमी आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा जोडून घेवया. गीत नंबर C13 C13. तन आमचे बोपसितांव बापा, मन आमचे अर्पितांव तुका, धन आमचे भेटयतांव तुका, कान घे बापा. क्रिस्ताच्या रक्ताचो तेंबो जालो गो तुज्या मोगाचो, तो साक्रिफिसास भेटोसो, कान घे बापा. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी आमच्या गरजा सोवें
आमच्या जिणेच्या समर्पणा सभे सर पदवेदार बापाक मानतात असले जाऊन दी म्हणून आता मागया. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयसुपाच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. दयाळ बापा बगेवन तू कत्रिनाच्या उडासाक आमी तुका भेटयता ते बलिदान तुका मानू तेची शिकोवन आनी देख घेवन तुजी आमच्या खऱ्या देवाची भक्तीन सेवा करूंक आनी सगळ्या काळजान तुका वाखाणूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन बसुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी मी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाजन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ससनाच्या जिविताक जल्मालेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Pavarta so good purgatoria. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सदवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासकी वर्गां बराबर तिका आपली ती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजेतीचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सियोनाची सांकात्रीन सार नॉल जॉन्सन जुझेफ रेनाडामेट्स
आनी येसुडी मारतीरां सांगता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत्र एका काळजान आनी एका मनान सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली कंदबेजारांतली पिडेशिऱ्यांतली स्वार्थ सतराच्या स्वार्थांतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरभुशानत रेखतिलाक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगता तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान दिने कोटां सांबाळ झोजी येताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगासो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सत्य आनी कास्तारी आसा पूण आमच्या कुडीक मतीक भलायकी लोक आसा. पळय आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या पासोत कुसार मरोन जिवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. हिस्त देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळेत एकवटां रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुमचे येवचे म्हाका फावना पोदिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ D26 D26. Somia tuka सेवकत रेखता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता.
जसो देव उजवाडांत आसा तशें आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकठारांत आमी आसाव. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा आमी घेतल्या त्या सर्गींच्या उंड्यान भगवंत कॅथरीनाक ह्या संवसारांत कुडीचें पोशण मेळ्ळें. तो सर्गींचो उंडो आमकां सासणीक जिविताचें पोशण जावन सर्गींचें सुख आमी भोगूंक फावो. हे आमी मागताव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसून याद क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. आनी मन गीत नंबर K9. जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवणेच्या कुवारा काळोख पातकासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता. कुर्सार मोरो जीवित दिला जय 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 क्रिस्ता. जीवित आमचे नवे कर जय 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 क्रिस्ता. जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सडवणेच्या कुवारा काळो पातकासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशिर्वादी आमकां भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.